आमी सोगली मोगान आयल्या तुजे सोशी बाबोय तुजी आमी सोगली मोगान आयल्या तुजे सोशी तुल्लोपा जेजू आमी तुजो मोग करताव आमचे काळीज तुका दिता तुल्लोपा जेजू आमी तुजो मोग करताव आमचे जिवीत तुका वोगताव तुल्लोपा जेजू आमी तुजो मोग करताव आमचे काळीज तुका दिता तुल्लोपा जेजू आमी तुजो मोग करताव आमचे जिवीत तुका वोगताव बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगल भावणी भयणीनो आयचे हे मीस भेटयता दिनवासनीचे मीस ऑलिव्हिया भेटयता फॉर द सन्स सक्सेस फॉर हर सन्स सक्सेस इन द SSC examination. This Bashin, we also pray for the soul of Natalina De Cruz, and we also pray for Molly and her family, and also for the neighbors who are troubling her. This Bashin, mi Santa Mimagia, Otmia Pasod, Rodolfo Mazzarello, and Battistina Mazzarello, and family souls, Desiderio Correa and Teresina Correa and their family souls, and so the souls of Brenda Correa and Jelita Colasso. This Bashin, mi Santa Mimagia, Otmia Pasod, Jepsi Pereira, and also we pray for the birthday Carl Aaron Coutinho's birthday Asrillo. Yami Santa Mimagia Devantachi Raplo Borpur Ashirwad Galu, and he's working in Qatar. We pray that the Lord bless him and bless his family, his wife Lezima, and keep them always in his love, care, protection. Tes Bashin Yami Santa Mimagia Otmia Pasod for the soul of Leslie Gomes. And we also pray for Daniel, a 9-year-old boy, and his father Carol, and his father Kenneth. We pray for Daniel, a 9-year-old boy from Bombay. Devan touch Burgak Atlelia Puramana. The Lord touches him. He becomes a good boy. That he is be able to live according to the gospel values as he grows. Accept the correction by his parents and respect his parents. Tesbashinia Misanta Mimaguya, Carol Lewis, who's suffering from cancer. Devantika Atlaler Pramon, is admitted in a hospital in Pune. And Amimaguya also for Aida Pereira, who is suffering from cancer. And in Tesbashinia Misanta Mimaguya, Kenneth Miranda Ikra versus Burgo, and Tatsopa Clive Miranda, 43 years old. They are suffering from COVID-19 sickness. Deo amcho pekoni dita amka. God heals us. When we pray with faith, we believe with faith, God heals us. When you pray, all of you, it's not just I am who is praying here or we are praying here. Tumi sogli magne kotta deva lagi. And God hears everyone's praise. या पवित्र रितींत फावते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान दूख दवरून म्हणुया, हांव पातकी सोर्गविदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी कर म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकूत कोर, सुमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमया काकूत कोर, सुमया काकूत कोर. प्रार्थूया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा, आमचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागेवन पावलून कोरिंदकारांक बरयलेले पयले चिटे वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त मेल्यांतलो पुनर्जीवन जाला म्हूण आमी परगट्टाव जाल्यार मेल्यांतनी पुनर्जीवन जावची नात म्हूण तुमचे भितरलीं थोडीं जाणां कशीं म्हणटात? मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपण ना जाल्यार क्रिस्तूय पुनर्जीवन जावंक ना. आनी क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक ना जाल्यार आमची परगटणी निर्फळ आनी तुमचो भावार्थूय निर्फळ. इतलेंच न्हय तर आमी देवाचे खोटे गोवाय जाता, कारण देवा विशीं आमी अशी साक्षी दिल्या की ताणें क्रिस्ताक मेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. पूण मेल्यांत ती पुनर्जीवन जायना जाल्यार देवान तांकां पुनर्जीवन करूंक ना. मेल्यांत ती पुनर्जीवन जायना जाल्यार तर क्रिस्तूय पुनर्जीवन जावंक ना. आनी क्रिस्त पुनर्जीवन जावंक ना जाल्यार तुमचो भावार्थ निर्फळ. तुमी आजून तुमच्या पातकांनी आसात, म्हणटच जी क्रिस्ताच्या एकवटांत मेल्यांत तांचो इबाड जालो. फकत ह्या जिविताक क्रिस्ताचेर बोरवांचो आमी दवरता जाल्यार सगळ्या मनशांवन आमची गोत अदीक चुरचुऱ्यांची. पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजें मुखामळ भोगून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें. तुझे मुखामोल बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें. सर्वेस्परा बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजे विनवणेक कान दी. म्हज्या ओंठाचेर फोट ना, लोबाडी ना. तुझे मुखामोल बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें. हो पळय हांव आसां, तुका उलो मारता. तूं म्हाका जाप दिताय देवा. म्हाका कान दी, म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. तुका शरणां येतोल्यांक तूं निवारताय, तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजार दाखय. तुझे मुखामोल बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें. तुज्या दोळ्यांतले बावले वरी तूं म्हाका राख. तुज्या पाकोटाच्या सावळेर म्हाका लिपय. हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चलून तुजें मुखामळ बगूंक पावतलो आनी म्हजे दोळे उगडटाना तुजें दर्शन घेवंक दादोशी जातलो. तुझे मुखामोल बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातोलें. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या धोनया सर्गीचे गूठ सुपुल्यांक उक्ते केले देखून हांव तुका दिनवासता. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हाचे मागीर भाशण करीत आनी देवाच्या राज्याचे शुभ वर्तमान परगोटीत जेजू एका एका नोगरांतल्यान आनी गांवांतल्यान गेलो. ताचे सांगाती 12 शीस आसले आनी जांचे वेले ताणें देंवचार काडलोले आनी जांकां पिडा रोगांतल्यो ताणें बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो, जिचे वेळे 7 जेवचार भायर सरलोले मागदलेन म्हणटात ती मारिया, हेरोडीच्या कारभाऱ्या कुसाची पोतीन जुआना आनी सुसाना आनी सोबार दुसऱ्यो बायल्यो त्यो आपलो दुडू आडको मोडून ताची सेवा चाकरी करताल्यो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगल भोवणी भोयणीनो, जोमाचे शुभ वर्तमान 4 24वी वोडी देवाचें उतर हांगा सांगता. आमकां दाखयता वा आमकां सांगता देव कोण तो आमचो. हू इज माय गॉड. देव एक आत्मो. गॉड इज स्पिरिट and those who worship him
must worship him in spirit and in truth. जी कोण ताका भोजूंक सोदतात आत्म्यान आनी स्वतान ताका भोजूंक जाय. आत्म्यान आनी स्वतान ताका भोजूंक जाय. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमान आमी जी आयकिलां, जेजू गांवांत गांवांतल्यान गेलो आनी देवाचें राज परगट्टालो. He was proclaiming the word of God, देवाचें राज, the kingdom of heaven. आनी ताचे बरोबर, who are the people who are following him? Very, very important. कोण आसले ताचे सांगा? ताचे शीस 12 जाणांक जे देवान ओ जेजून विचून काडलेले तांकां. मागीर the people who were healed, जे मनशांक पेकवणी मेवलोली, जावंचार भायर काडलोली आनी नवें जिवीत, जी कोण नवें जिवीत जियेतालीं ती मनशां, जांचें जिवीत बदललोलें. द पीपल हू हॅड एन एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड, they were the ones who were following him. आयज लेगून जी कोण देवाचो खरो अणभव जे मनशांक आसता, ती देवाची खरी पाटलावदार जातात. they follow Christ from the heart. जे स्वातेर जेजू वेतालो त्या स्वातेर ही मनशां जेजूच्या सांगाताक वेतालीं. they were going along with Jesus. they were even providing for him. मोगाल भावनी भयणीनो, जर तर म्हाका देवाचो अणभव ना जाल्यार I will not be able to follow Jesus Christ from my heart. I need to have that God experience. देवाचो तो अणभव म्हाका घेवंकूच जायो. I need to have it. Even my life, if I had not had that experience, तो अणभव म्हाका मेळोंक ना जाल्यार हांव आयज तुमच्या मुखार हें देवाचें उतर परगूट I wouldn't have been proclaiming. हांवूय म्हज्या घरांत आसतलो I would be married somewhere, having children. That's it. That would have been my life. भाग्यवान पावलो डामास्कस वेतालो. वाटेर ताका देवाचो अणभव मेवलो. गडा वयलो तो शेवटून एक शक्तीन ताका शेवटून उडयलो. तो अणभव, that experience transformed his life. आनी आपलें वायट जिवीत तें सोडून बरे मार्गाक तो चलूंक लागलो. जेजू क्रिस्ताक तो परगटूंक लागलो आपल्या जिवितांत. दोरमदूताचो इतिहास 9 5 वडी. ती शक्तीन जेन्ना पावलूक उडयली तो म्हणूंक लागलो, हू आर यू लॉर्ड? को वादीस? तूं कोण सायबा? हू आर यू? That experience transformed his life. And त्या पासत हाचे पयले वाचपान तो म्हणटा, that experience made him realize जेजू हो मारलेलो, कुर्सार मारलेलो, तो मरोंक ना, तो जिवो आसा. आणि he is proclaiming the resurrected Christ. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू. आमी म्हणटा ते भाशेन आमी पुनर्जीवन जातली. There is an afterlife. Remember that. आमी कितेंचो पळयता, what we see is real. आमकां जे कितें संवसारांत दिसती पडटा बरें ताचे फाटल्यान आमी धांवता. दुडवांचे फाटल्यान, कुशलकायेचे फाटल्यान, नाटकां ह्यो हें तें, all these things. भाग्यवान पावलो आमकां सांगता, we have to learn to see what is beyond. त्या पासत आनीक कोडेन भाग्यवान पावलो आमकां सांगता, पयले 1 Corinthians 2 Corinthians chapter 5 verse 7, दुसरा कोरिंथियन 5 वडी. We walk not by sight but by faith. दिसता आमच्या दोळ्यांनी आमकां दिसती पडटा ताचे वरवीं आमी चलना, पूण भावार्थान आमी चलता. I need to have that eyes of faith. जर तर म्हाका देवाचो अणभव मेळोंक ना, I need to have that eyes of faith. Let us ask. ह्या मिसांत आमी मागुया जेजूशी आयज जेन्ना आमी, when I'm lifting up the Eucharist, there is the true presence. I know, म्हाका खबर आसा जेजू म्हज्या हातांत आसा. God is in my hand. ह्या वेळार ह्या जेजूक आमी सांगुया, जेजू
म्हाका तुजो अनुभव दी. लॉर्ड, लेट मी एक्सपिरियन्स यू इन माय लायफ. संसारांतल्यो मोनसा पेटो कासायबा नाका जाल्यो इतल्यो जाल्यो आनी होल्यो ओगोणिता ओश्यो मान्यो तुझ्याच मोगाल पुताक धाडलोय Matki soy mantak ne soy loy Tots per tuka gorda polo Ani amcher kaklo devoy Tuchas mogal putak darloy Matki soy mantak ne soy loy gorda polo ani amche kaklo devo. वगळ भोवणी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आमचे पोटसभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली बेठवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकारो शिकोर हे आमी मागतां आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्फ खालें सोर्फताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं मनशा कुळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता. तुज्या संतां भोगताची सोबा देखून सगळ्या देवदूता सांगाती संतोषान आनी आमी निरंतरी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. पयलो जबाब घेवन बावार्थाचो गुट परगोठुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोता. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भागिवंत जुजे, भागिवंत दोरमृता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. ह्या वेळार मोगल भोंवणी भोंवण्यो तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तालण्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्यांक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरम दुतांक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक बरीं करून पळयात आनी देवाची शांती काळजांत एकामेकाक दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतला. ह्या सोर्गीच्या देण्यांचो गूण आमच्या ओतम्यांत तशेंच कुडींत आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. तुका मोहिमा, तुका आर्गावोनो, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकाराठो करताव आमी गायो. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. बडव्यान सवर तुका पोसवण करता. आखे पृथ्वे तुजी कीर्ती गाजता. सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू